जावचे म्हणून कोणाचे फिक्सिंग जे सरकारान फिक्सिंग दिता कोण सरकारातूच लोक फिक्सिंग करता सरकारा वांगडा म्हणजे मिनिस्टर वांगडा फिक्सिंग करता ते खंय स्टॉप जावचे ते म्हाका कोण fixing? आमी फिक्सिंगान ना कसले तुम्ही ना सरकारातलोच मिनिस्टर सरकाराकूच अशें म्हणप रायट कशें खंयचो सरकाराचो मिनिस्टर तो मरे तो कितें म्हणटा तें तो खूब वस्तू म्हणटा काल ताणें जें एसेंब्लीन उलयलां तातूंत तो एक म्हणल्यार की ताजे आपले तकलेन एक आहा आनी सरकाराचे तकलेन दुसरें आहा आमचें पेटलें कित्याक म्हजें खरें रिलेशन ताजे कडेन वायट ना पूण तो जें उत्तर दिता म्हाका एक उत्तर दिता ताका दुसरें उत्तर दिता सेम दिसा पोस्टपोन क्वेश्चन परतो हाडटा आनी सांगता भलत्योच खबऱ्यो एक सांगता की कांय आमकां प्रपोजलूच ना दुसरे कडेन सांगता प्रपोजल अंडर कन्सिडरेशन ना कितें समजुपाचें हातूंत हांव म्हणना की हांव ओपोज आहा हांव फॉर आहा फॉर दॅट प्रपोजल पूण खरें कितें आहा तें तरी कळूंक जाय न्ही रे आय थिंक ही टेक्स दॅट एसेंब्ली व्हेरी कॅज्युअली हें म्हजो ताजेर चार्ज पूण आतां कितें आहा तो म्हणटा ही इज गॉट अ हेल्थ इश्यू इन द फॅमिली एंड ऑल दॅट सो ताजे खातीर वी कॅनॉट रिप्लाय मेळ्ळा तुका पूण तेजेर म्हणजे कसलो रिप्लाय मेळ्ळो इतलो बोवाळ करून वेल ऑफ द हावस वचून कितें रिप्लाय मेळ्ळो तो सांगता वी वील सी कोडल फॉर्मेलिटीज CBC जाल्यार कोण भितर पडटले मोदी भितर उडयतलो हें तें सगळें सांगता पूण लागता ताकाच तें अरे एक 500 कोटीचो एसेट फातोर्डा मतदारसंघांतलो तो तुमी एक प्रायवेट मेडिकल कॉलेजीक दिवंक सोदता जाल्यार कोणाक दिवंक सोदता मागीर लोकांक कितें आसतलें हें एक्सप्लेन जावंक जाय न्ही कांय एक्सप्लेन करना कांय नाच एक सायडीन सांगता प्रपोजल आसा दुसरे सायडीन म्हणटा तो ना प्रपोजल आसा पूण इट इज बीन अशें टायमपास अशें खंय भितर बॅक डोर एंट्री करूंक सोदता कशें दिसता प्रायवेट मेडिकल कॉलेजीन बॅक डोरांतल्यान एंट्री करूंक मेळची ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की बोधिटला ट्रस्ट म्हणून तांचें प्रायवेट इंजिनियरींग कॉलेज हरीश साळवे एज्युकेशन मिनिस्टर आसतना हाडपाक आशिल्लें तेन्ना भुरग्यांनी एजिटेट केलें स्टुडंटांनी लास्टाक एज्युकेशन मिनिस्टर रिजायन जावचो पडलो ही गोंयाक हिस्ट्री आसा आतां मेडिकल कॉलेज जर हाडूंक जाय नीती आयोग तांकां सांगता जाल्यार तें मेडिकल कॉलेज एक्झॅक्टली कितें आसतलें हें लोकां कडेन एक्सप्लेन करूंक जाय ते एक्सप्लेन करूंक सोदना ते कोणाचो प्रपोजल तो सांगना मुखेलमंत्री एक सांगता आपले कॅबिनेट मिटिंगेचे मागीर विश्वजीत राणे जाचो पोर्टफोलियो आहा तो म्हणटा ते कांय डिसायडूच जावंक ना सो हांव आय डोंट रियली अंडरस्टँड वॉट इज इट नॉट एट ऑल बट वी हॅव अ कॉलिंग अटेंशन मोशन and we will discuss that in detail then. So we have an avenue to discuss it very in a detailed way and we will do it that day. So ही private college येतली ओ मार्गा येवची ना अजूनही इज द सस्पेन्स It is a suspense, of course it is a suspense. म्हाका तरी समजून फातोर्डा MLA हांव आय स्टे ऑपोजिट दॅट proposed college. I still don't know what is the future. I really don't know. ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करता म्हणला केला करता कर उलोवया हांव ताजेर नकळ बाबा ताजेर तकलेन कितें आहा तें हांव नकळ येतकरूच मागीर उलोवंक जाता प्रिविलेज पळय आमकां प्रिविलेज आसता आमच्या कोणाचेर कितेंय उलोवंक जाता तुमी काल आयकलां आसतलें हांवें प्रिविलेज आसतना सेक्रेटरी एज्युकेशनाचें नांव घेतिल्लें नांव घेवंक नाशिल्लें सेक्रेटरी एज्युकेशन म्हणिल्लें इररिस्पॉन्सिबल प्रेस स्टेटमेंट दिलो प्रेस कॉन्फरन्स दिलें ओ इंटरव्यू दिलो बट सबसिक्वेंटली आय हर्ड दॅट इट वॉज नॉट सो की ताणें तो प्रेस इंटरव्यू दिवंक नाशिल्लो आनी म्हाका म्हजें कर्तव्य जाता की हांव जर चुकलां जाल्यार हांवें चूक म्हजी जाल्या म्हणून सांगप चड करून एक गोंयकार ऑफिसर आनी गोंयचो एक बरो नामनेचो न्यूजपेपर आनी ते तांणी पब्लीक इश्यूज घेतिल्ले आहा सो तांकां ओगीच मलायन केलें म्हाका प्रिविलेज आशिल्ली तांच्यान म्हाका कांय करूंक जायना बट स्टील आय पब्लिकली हॅव सेड सॉरी फॉर इट if people feel that I have caused harm to their reputation, although there was no way for me to understand that it was not an interview. I read it only. I didn't know because it appeared on the first day. But if inadvertently I find that this was wrongly done, then I have to have the large heart to admit that I have done a mistake. So ते करून कांय वायट जायना. So privilege म्हणून ताचो मिसयूज जावंक जायना. प्रिविलेज आसता आमकां पूण हाजो मिसयूज करूंक मेळटा